आयज न्हू आमगे यम्मी फ्रायड रायस आहा. आयज भयणीन न्हू सामको यम्मी फ्रायड रायस केला, दाखयत तुमकां. चोय, हितून न्हू तेणें प्रॉन्स घायले. तेगे न्हू बरो जाता फ्रायड रायस. आनी एक न्हू तेणें केलोलो तेदोण म्हाका दिसता प्लेन केलो म्हूण, विदाउट न्हू प्लेन केलो तेदोण विदाउट प्रॉन्स. आनी एक पाट न्हू तेका बरो प्रॉन्सा फ्लेवर येयला. आनी म्हाका एशें कोन्न जायना केन्नाय. म्हाका कलर पासून हांव नको, तेगे कलर पासून एशें कोन्न कितें कोन्न येता तो एशें कोन्न. चोय मातशें, हो कलर पासून म्हाका खबर ना तेगे कितें कोन्न येता तो. म्हाका दिसना हल्दी बीन घात म्हूण. तें शिको जाय म्हाका तेका करपा आतां. आनी न्हू बरो टेस्टी जाला. एवढो एक स्पून हायलोलें केलें तेन्ना एक स्पून. आतां आमी न्हू जेवपा वयताय. आतां हांवें कांय केलें ना, हाली फ्रायड रायसूय खातोलें आयज. आनी रातीको म्हूण तूं मागीर भाजी आनी भाकरी खाताय न्हू. सो हांवें म्हणटा काय चेंज करुया गो म्हूण, फॉर अ चेंज तूं कर म्हणलें. तें म्हणपा लागलो आपूण कोत्ता. हांवें म्हणल्यार चल कर म्हणलें. आनी हांवें मागीर म्हणलें तेका तूंच कर, हांव मातशें मुगे न्हू तें कोत्ता म्हणल्यार हांव मुगे शिंवोन काडलें इल्लेशें. आनी हांवें जालें तेन्ना बी तेंच घेवन येयलां ट्युशना. आतां हालीं न्हू एलकन जेयतलो, हांवूय जेयता ताजे बराबरूय आनी मागीर तो वयतलो इस्कला. ओके, तो इस्कला गेलो म्हणटून न्हू आयज हांव मुगे थोडेशें काम करून काडटलें. हांवें आयज सकाळीं न्हू हिंगा दाखयता तुमकां. आयज हांवें आख्खे वॉल्स न्हू धुवन काडलें. चोय, तेंचें सगळें ड्रॉइंग केलो न्हू एलकना न्हू, तेंचें हांवें पुसून काडलां. हॅलो एवरी वन, कशें आहाय सगळीं तुमी? मुगे न्हू म्हाका मायकू मेळना, खंय दवरलो तो हांवें? राव, मायक सोदून हाडटा, मातशें रावाय. मायक आतां घेवन येयला हांव. आतां हांव कितें म्हणटालें, आयज न्हू डॅडी येयला आतांय, मातशें जालो येयल्यार. आनी डॅडी येयचे न्ही पयलीं न्हू हांव मातशें पोस्टा वचोन येयलें आयज सकाळीं, कित्याक पोस्टा न्हू म्हाका मातशें काम आसलोलें. मुगे कितें पार्सल धाडपा आहलो न्हू, तें हांव धाडून येयलां. आनी हांव येयले उपरांत रोखडें मागीर हाफ एन अवरान असो न्हू डॅडी येयलो भितर, घरा आयलो, भितर सरलो. आनी आयज जालें की ना, हॉलिडे आहा न्हू आयज. एक्चुली न्हू मुगे प्लॅन आसलोलें जायते. आयज हॉलिडे आहा म्हूण हांव चिंतालें आयज ताका हांव, म्हाका सदां तो म्हणटा न्हू समोसा समोसा म्हणून. सो हांव आयज चिंतालें वेज समोसा करतो म्हूण हांवें चिंतलोलें. पूण आयज हांव तो प्लॅन कॅन्सल करता, कित्याक जाणा, आयज न्हू आमकां सायन्सा मातशें बोरोवली वचपा जाय आयसी. कोणागे मीस आहा, कोण फ्रेंडागे मामीगे मीस आहा. सो तेगे मिसा न्हू हांवें म्हणलें मागीर डॅडीकूय यो म्हूण. आनी हांव मेट्रोचे वयतलें, कित्याक न्हू मेट्रो सारके फास्टस्ट, म्हणजे तुका ट्रॅफिकूय लागना. आनी न्हू आतां मेट्रो येयत सान न्हू सगळें आमकां मातशें बऱ्या पडलां. सो हिंगसान बोरोवली वयतलो ना जाल्यार कितू टायम आनी ते क्रावड, नॉर्मल लोकल ट्रेनी गेले जाल्यार. आनी म्हाका मेट्रो स्टेशन बोगली आहा. सो डी एन नगरसान हांव मेट्रो घेतलें. आनी मागीर म्हाका न्हू हांवें म्हणलें तूं बाबाकूय व्हरया, कित्याक तेकाय बीन लायक आहा न्हू मेट्रोचे. चोय, सदां तो चोयता चोयता. हांवें म्हणलें तेकाय व्हरतलें. मागीर हांवें डॅडीकूय म्हणलें तूंय येता जाल्यार यो म्हणलें, मिसा बराबर वचोन येया, कित्याक इवनींग न्हू तें, 7 ओ क्लॉक मीस आहा. मागीर म्हाका आतां भयणीन फोन केलो की आपोणूय येता म्हूण. सो हांवें म्हणलें बरें, तें म्हाका डायरेक्टली थिंग मेळटलो आतां, स्टेशनाचेर मेळटलें, मेट्रो स्टेशन. सो आमी डी एन नगर न्हू फर्स्ट टायम तुमकां हांव आतां दाखयता मेट्रो हे पाटी हांव ट्रॅवल करता तें. आनी हिंगसान बोरोवली, ओके, कितू स्टेशन आहाय न्हू इन बिटविनू, तें तुमकां मागीर सांगता. आनी न्हू इतुलें बरें जाणा, तें मेट्रो येयत इतुलें आमकां बऱ्या पडटा. म्हणजे हुंय आनी आनी एक फर्स्ट लायन आहा ती न्हू स्टार्ट जालो ती, तेचे हांवें कितले पाटी म्हाका दिसता ट्रॅवल केलां, कितले पाटी. म्हणजे म्हाका उडास देखून ना इतू पाटी हांव तेयचे वयतालें पयलीं, कित्याक पयलीं बिलबा न्हू हिंग कामां आसलेलो भांडूप. सो हांव कितें करतालें, आझाद नगरसान टील घाटकोपर. सो ती न्हू आमगेली फर्स्ट मेट्रो लायन सगल्यांकीन पयली, वर्सोवा टू घाटकोपर. ओके, सो हांव घाटकोपर देंवतालें आनी मागीर थिंगसान हांव मागीर दुसरी दोत्तालें मेट्रो लायन न्हू, फ्रॉम वर्सोवा टू घाटकोपर. आनी घाटकोपर तेन्ना न्हू हांव कामां तुमकां सांगली ते भाशेन इतूलें easy, within 20 minutes, within 20 minutes from Andheri. हांव घेतालें आझाद नगर स्टेशन. ओके, म्हाका closest is Dogdoli, actually Andheri closest. हांव in between Andheri station and Azad Nagar station. पूण हांव न्हू प्रिफर करतालें सदांय आझाद नगर, कित्याक स्टार्टींग वर्सोवा सावन जाता न्हू. सो हिंगसान एमटी येताली. आणि अंधेरी स्टेशन म्हणजे मेन स्टेशन तें कित्याक थिंगा तुगेली लोकलूय कनेक्ट आहाय ट्रेनो. सो न्हू लोक थिंग मागीर लूट जाताली, तेका लागून न्हू हांव सदां आझाद नगर घेतालें. आनी इतुलें इजी न्हू, तूं उब रावन पासून गेलें न्हू तुका इतुलें टायरींग ना, कांय ना कांय ना, इतुलें फास्ट. सो हांवें इतुलें न्हू म्हाका उडास देखून हांव इतू पाट हांवें थिंग ट्रॅवल केलें तें. आनी हे हितून तरी हांव चड गेलें ना, पूण हांव पावलें तितून. म्हाका स्वता एल्कनाकू घेवन आमी 2-3 पाटी केली गेलोली बेश्टी रावंडा संडेयाची. आनी ही म्हाका मातशें कन्फ्युजींग आहा कित्याक तें तेंगे नांव न्हू सगळें चेंज केलो आहा स्टेशनाची. सो तें सगळें सोदून सोदून म्हाका करूं म्हाका मातशें डिफिकल्ट, तेका लागून हांव सुबेज एशें करून हांव गेलें ना हेचेर. 2-3 पाट हांव विलबरा बराबर गेलां बाबा भोंवपा वयता तेन्ना बेश्टो रावंडाक. ओके, सो आयज हांवें भयणी म्हणलें कितें आमी मेट्रोचेर या, कित्याक न्हू मेट्रोचेर गेल्यार न्हू एकदम फास्ट पावतली. आमी आतां न्हू बोरोवली वचपा भायर सरली. आतां मेट्रो स्टेशनाक पावत येयला, आतां हाली क्रॉस करतलें आनी देंवतलें. सो आमी आतां पावले न्हू हे डी एन नगर स्टेशन आनी आमी सायडीनच्यान क्रॉस करून मागीर न्हू फाटल्यान आसा रेडी आतां. ते सायडीन स्ट्रेट गेली न्हू जाल्यार हिंगा एक घाटकोपर लायन आनी आमकां आतां क्रॉस करून ते सायडीन वचपा जाय. ते सायड, ते सायडीन हें आहा गो एलिवेटर बीन आहा न्हू, भिरांत ना. सो तुमकां दिश्टी पडटा आसतली. आमी थिंगसान लेफ्ट घेवपाचें आनी थिंगसान टिकेट कावंटराच्यान टिकेट काडटली आतां. हा, हें दाखयता तुमकां आतां हिंगसान डी एन नगर स्टेशन पकडचें मेट्रो. ही मेट्रोची न्हू घाटकोपर वरसोवा टू घाटकोपर लायन. ठीक आहे एक मिनिट, तुमचं station D N Nagar station. आमी तो सायडीसान सोडलाय आनी तो सायडीन वयताय. Yeah. Do we take a photo here? Do you want to take photo? हाँ. इसे राया. Come in. Go there. Come here. See, one metro is already there. So, ಹೆಂಗೆ तुम सामके तेंगे लॉक सिस्टम आहा. ही सेकंड मेट्रो न्हू लायन तेणी सामकें लॉक सिस्टम केलो आहा. पयलीं सुद्दां तितून तशें आसना, तुवें सामकी बरी आहा लॉक सिस्टम हेंगेलें. सो एक मेट्रो आतां गेली आमकां मातशें चुकली. आतां आमी रावताय आमगेले एल्को सामकें सामकें इजी आनी सारकें फास्ट आमकां रोखडी पावताय. आनी ट्रॅफिकूय म्हूण लागना, नाजाल्यार हेंय लागना कितें ना ट्रॅफिक लागना, नाजाल्यार पॉल्युशनूय लागना, नाजाल्यार क्रावडूय बीन सुबेज लागना. रोखडी पावताय आमी अशें करून फास्टच. ओके, सो आतां आमी उबी आहाय ती डी एन नगर आनी डी एन नगरसान आमी बोरोवली देंवतली. Okay, see little machine is calling you. पापा एल्कना गेला. आतां एक मेट्रो येयली थिंगसान. ए लास्ट स्टॉप थिंगा न्हू अंधेरी इस्टा न्हू. सामके येयली. आ वय वय, आतां ओपन जाता न्हू. So papa side and don't run, okay? कोणू भायर सरता, कितकून भायर सरता गो? वेट, चोय आतां कितकून ओपन जाता तें.